आजच्या खबराचित्रांत येवकार हांव सुशांत गावस. पळयात खबर विस्तारान. रेल्वे रुळाचे दुपेटीकरण रद्द करात, राष्ट्रीय महामार्गाचे चौपदीकरण थांबयात आणि 400 केव्ही हायटेन्शन पॉवर ट्रान्समिशन प्रकल्प रद्द करात. गोयच्या साबार एनजीओंनी मागणी केल्या. मडगावच्या लोहिया मैदानाचेर अस्मिताय दिसा निमतान खाशेली कार्यावळ घडोवन हाडली. That the South Western Railway authorities should stop the illegal work, including double tracking of the railway tracks in Goa. Number 3, the expansion of 4-laning of national highways in the state of Goa should be stopped immediately. Jote, the 400 kV high tension tower transmission line passing through the Bhagwan Mahavir Wildlife Sanctuary and Molan National Park be scrapped, as there is over 400 megawatts surplus power available in Goa. The Major Ports Authority's Bill 2020 will give absolute powers and autonomy to the Margaon Port Trust should be amended to ensure that the MPT is excluded from the bill and the jurisdiction of all the rivers and entire coast along the state is handed over to the captain of ports. All destructive projects envisaged by the MPT under the garb of Sagarmala and the coastal economic zone plan to make Goa into a coal transportation hub for South Maharashtra and Northern Karnataka. Industry should be scrapped. Thank you. गिरी हायवेक सॅटेलायट मार्केट येवपाचो आसा. राष्ट्रीय महामार्ग प्राधिकरणान गिरी हायवेक 50,000 स्क्वेअर मीटर जागो ताब्यात घेतला. ही जमीन ताब्यात घेतल्या उपरांत आमकां थंय जागो दिवचो अशी सरकारा कडेन मागणी करतले आनी गिरवडकारांक त्या मार्केटात जागो मेळोवन दितले. साळगांवचो आमदार जयेश साळगांवकारान सांगले. एक सॅटेलाइट मार्केट म्हणून करपाचो एक प्राधिकरण त्यांना एक इनिशिएटीव घेतलो की फ्रॉम पत्रादेवी टू काणकोण सगळे किओस्क, सगळे जे स्ट्रीट वेंडर्स आसा जावं रोड सायड जे जे रस आमलेट करता जावं आनी कोण भाजी विकता, कोण आडसरां विकता, एक दीस असो ड्रायव्ह घेतलो आनी सगळ्यांक काडून उडयले. आनी ते दिसा जेन्ना आमच्या गिरी वाठारांच्या लोकांक काडले जावं परवरी जावं सालिगांव वाठारा लोकांक काडले तेन्ना सीएमा कडेन आमी हो प्रश्न मांडलो की ह्या लोकांचें कशें कितें, ते आपले पोट भरपाक लागून कोणा कडेन हात करिना, दे आर ट्रायंग टू डू सम बिजनेस आनी फॅमिलीक सपोर्ट करता. तर तेका लागून RDAच्या अंडर अशे स्किम्स आसा, सॅटेलायट मार्केट जावं तालुका बाजार, गोवा बाजार आमी प्रोजेक्ट पणजे केलेलो पण इट इज स्टॉप्ड समवेर. तर असले प्रोजेक्ट जावपाक जाय. सॅटेलायट मार्केट म्हणजे यू कॅन ड्रायव्ह इन, गाडी घेवन भितर सरलो. आतां आमचो हो हायवे आसा, हायवेंतल्यान गाडी घेवन भितर सरलो आनी गाडी घेवन भितर सरोन ते शॉपिंग कर, सांजचे रिलॅक्स कर, फूड कोर्ट आसतले, अशे कॉन्सेप्ट दिसता म्हाका जावपाक जाय. आमचो खुबसो बरो वाठार नॅशनल हायवेक आसा. हांगासर एक गिरी एरियेन नॅशनल हायवेन बरो अरावंड 50,000 स्क्वेअर मिटर्स ऑफ लँड एक्वायर केलेलो आसा. एक्विजिशन इज इन प्रोसेस, फायनल स्टेज आसा. जेन्ना ते कंप्लीट जातले वी वील आस्क फॉर अ स्मॉल स्पेस देट वेरी वी वील प्लेस आमचे गिरवडकर आसा तांकां थंयसर मार्केटान जागो स्थान दिवचें म्हणून आमी मागतले सरकारा कडेन. RDAन केला एक्वायर नॅशनल हायवे स्टार्ट जातले ते अप टील बँक ऑफ बरोडा. तशेंच ह्या वटेनच्यान जो मेन रोड आसा, नॅशनल हायवे आसा, नॅशनल हायवे कडल्यान जो पार्रा रोड वयता, ते पार्रा रोडाक आमी कनेक्ट करतले. ताका लागून इट इज अ व्हेरी इम्पॉर्टंट वर्क आनी आयज ह्या वर्काचो शुभारंभ जाता. विदीन 2-3 days वी वील फिनीश दीस वर्क. हेज्या फाटल्यान कंटिन्युअसली म्हाका दिसता 1-2-3 आठवडे जाले कंटिन्युअस आमची मोठी कामां, बारीक कामां पयलीं आमी केल्या, पण आतां मोठी कामाचो आमी धडाको लायिल्लो आसा. हेज्या फुडें मंडेच्यान आमी वळान जे आसा पळय आमचे एरिया, परवरी सायडीक एरिया जे आसा तेजे हॉटबेसिंग स्टार्ट करतले. मेन पिलेन रोड जे इंडस्ट्रियलिस्टीक रोड वयता, जो हेवी ट्रॅफिक इंडस्ट्रीक वयता, गार्बेजीचो वयता, इंडस्ट्रियल व्हेकल्स वयता, ताका लागून तो रस्तो वायडनींग आनी नॅरो रस्तो असल्या कारणान थंयसर बसीस सकयल पडटा. तर हो मेन रोड आदी कलंगूट वचपाचो हो मेन रोड आसलो, बट आतां
डायवर्जन जाल्ल्या कारणान हो रोड चड लोक यूज करना. इट इज मेनली यूज बाय द ट्रॅफिक ऑफ गार्बेज व्हेकल्स अँड द इंडस्ट्रियल व्हेकल्स. ताका लागून ह्या रस्त्याचे रुंदीकरण तशेंच रस्तो सामको स्लोपान सगळे वॉश आउट जाल्लो आसा. ह्या रस्त्याचे आमी इनॉग्रेशन हालींच करपाचें आहा. चोगम रोड इज इन प्रोसेस आनी चोगम रोडाचें काम आमकां बेगीन पळोवपाक मेळटलें. ताका लागून जितली आमी कामां घातली आसा सरकार दरबारी आमची कामां फायनल फेजीक थोडी पावल्ली आसा. थोड्याचे आमचे कडेन वर्क ऑर्डर्स आसा. ताका लागून हांव गव्हर्मेंटाचें देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमचे जितले सहकारी आसा सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. करूं म्हणटा कित्याक आयज सगळेच जमलेले आहात. कित्याक काल फोनी केले आनी सांगले की आयज ऑड मिक्सिंग आहा म्हणून इन शॉर्ट टायमान सगळे जाण गिरवडकार जमल्यात. तशें सालिगांवचे, सांगोळडाचे जावं पिल्यान जावं निल्लाय सरपंच पावले आमची. तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. तसोच हांगासर आमचो आयज टायम काडून येयला डायनॅमीक लिडर आमचो सालिगांवचो आमदार. ताकाय चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. जेन्ना डेव्हलपमेंटाचो जेन्ना टॉक जाता जावं उलोवप जाता खऱ्यांनीच खोशी भोगता. जे डेव्हलपमेंट 10-15 वर्सां पयलीं जावंक जाय आसलें, जे रोड वायडनींग खंयच नसले, खऱ्यांनीच लोकांक सारकी गरज आसली रोड वायडिंगाची गिरीन. एग्जाम्पल घेतलें जाल्यार आमचे पंचायती कडेन पंचायतीचो रोड खूब नॅरो आसलो. स्कॉलाची भुरगीं एक गव्हर्मेंट स्कूल आहा, पावसान सारकी सगळ्यांक जगा लोकांक खबर आहा की गिरवाड्यान बुट्टी येता, पंचायतीन उदक वयता. म्हणल्यार जेन्ना बुट्टी आनी उदक भरता तेन्ना जो रोड आहा तो रोड कळनासलो बाबा खंय आसा तो. ती इनिशिएटीव घेवन आमी सराक विलेजरांचो आमकां एक रिक्वेस्ट येयलो की जाता तितके बेगीन तो रोड वायडनींग करा आनी ताका रिटेनिंग वॉल घाला दोनूय सायडीक. सरान तो प्रायोरिटीचेर घेवन बेगींतल्या बेगीन काम केलें आनी अशें दिसलें की खऱ्यांनीच जे कामां जाय नासलीं प्रिवियस जे कोण आमदार आसले, जे मिनिस्टर आसले तेंच्यांनी ती कामां सोडलेलीं. कित्याक कॉपरेशन जाय नासलें. ती कोंवळीदाद जावं आमचे गिरवडचे आमचे टॅनंट जावं म्हणून खूब मनाक बरें दिसता की असल्यो गोश्टी ज्यो जावंक जाय आसल्यो त्यो फुडाकार घेता आमचो आमदार आनी त्यो सेटलमेंट करून कॉम्प्रमायज करून सहकार्यान जे डेव्हलपमेंट करता न्हू खऱ्यांनीच उमेदीची एक गोश्ट कशी. म्हणून हांव सगळ्या गिरवडकारांक कडेन जावं आमच्या आख्ख्या कॉन्स्टिट्युन्सींत जे आमचे वोटर आसात सगळे तेंचे कडेन मागता खऱ्यांनीच जेन्ना 22 जे इलेक्शन जातले जावं ते 21 एंडाक जावं आमी सगळे याद रावया आनी खऱ्यांनीच असलो आमदार आनीक एक 5 वर्सां दिवया जो रुलिंगानूय जाता कामां जावं ओपोजिशनान रावन करता. खऱ्यांनीच बरी गोश्ट. कॉम्प्रमायज करपाक नंबर 1 हांवें पयलीं सांगलेलें ज्या पर्यंत ही कॉम्प्रमायजां जायना. लोकांच्या मताचे सरकाराक मातय पडून गेल्ले ना. काँग्रेसीन आरोप केला जनमत कौलाच्या वेळार मोगो पक्षाच्या जाग्यार भाजपाचे सरकार आशिल्ले जाल्यार गोंय आज महाराष्ट्रात विलीन जाता आशिल्ले. काँग्रेसीन भाजपाचेर फोग काडलो. वेगवेगळे NGO कडल्यान की आयज ह्या मैदानाचेर सगळे NGO एक जावन एक सरकारा विरुद्ध एक व्हडलें मिटींग दवरल्यात. म्हणजे एक दीस सगळे खुबशे NGO एक जाल्ले आसा आनी खंय तरी कोण तरी रुमर्स स्प्रेड केली की आमी तेंगेले जो मिटींग आसा तो आमी हें करपाक सोदतात की मिटींग लोकांक डायवर्ट करपा खातीर आमी केपें मिटींग दवरल्या. एक्चुली आमी हें सुद्दां आमी एक्चुली कोंकळे दवरलेलें फंक्शन पयलीं. सो कोंकळे सेम हें जालें की लोक हांगा येतले म्हणून तें चेंज केलें. मागीर आमी केपें लेट दवरलेलें 5:30. पूण तरी सुद्दां लोकांक कोणाक हें दिसपाक लागलें आमकां हें नाका की सरकारा विरुद्ध जर कोण कितें काम करता. कारण काँग्रेस पक्ष हो प्रमुख पक्ष आनी जेन्ना थोडे NGOज लोक एक जावन सरकारा विरुद्ध जर कितें करता आमी तेंचे बरोबर आसा. आनी आमी तेंच्या उतराक मान दिवन आमची जी मिटींग थंय आशिल्ली ती आमी हांगा शिफ्ट केली. ती आमी गेली 5:30 आशिल्ली ती हांगा शिफ्ट केली. ऑर्गनायझर आमी सेम दवरले, सत्कार मुर्ती सेम, सगळे सेम, फक्त लोक थोडो मातसो कमी जालो. आयज ओपिनियन पोल डे आनीक दुख्खाची गजाल म्हणजे आमचे जे सरकार आसा केंद्रांत आनीक आमच्या राज्यांत दोगांयकूय लोकांचे ओपिनियन मानना. म्हणजे तांकां आपल्यालो ओपिनियन आनी त्या खातीर नरेंद्र मोदी हो मन की बात करता. म्हणजे आपल्या मनाची बात, लोकांची मनाची ओपिनियनाची तो केन्ना उलयना. पूण तांची ती आयडियोलॉजी सगळी आसा ती डिक्टेटोरियल. ते कितें डिसायड करतात तेंच लोक कितें म्हणटात, लोक कितें मागता तांकां पडोवन गेल्लें ना. सो हो एटिट्यूड ह्या सरकारचो आनी ह्या तेंच्या आयडियोलॉजी खातीर हो सरकार राज्य पातळीचेर ओपिनियन पोल सेलिब्रेट करना.
कारण हो तांकां मोरल रायटूच ना हो हें करपाक ऑर्गनायज करपाक जेन्ना ते लोकांचे ओपिनियन मान्य करना. ओपिनियन म्हणल्यार कितें इज अ एक्सप्रेशन ऑफ तुगेलें कितें लायक तुका कितें जाय तें. इवन वोटींग इज एन एक्सप्रेशन ऑफ ओपिनियन. तुजो ओपिनियन तूं एक्सप्रेस करता. जेन्ना लास्ट टायमाचो मॅन्डेट हेणी मान्य केल्लो ना 2017 2017चो मॅन्डेट इज एन ओपिनियन गिवन बाय द पीपल ऑफ गोवा. गोंयच्या लोकांनी ओपिनियन दिल्लो की हो सरकार आमकां नाका आनी आमकां काँग्रेसचे एका 17 आमदार निवडून दिल्ले. तेन्ना हो बीजेपी जो लोकांचो ओपिनियन मान्य करना तेणी परत आपलो सरकार ह्या लोकांचेर लादलो. गोंयच्या लोकांचेर लादलो आनी गोंयचे ओपिनियनाचे विरुद्ध वचून वेगळे वेगळे प्रोजेक्ट आयज गोंयांत हाडटात. स्कुलाचे हे जाता लोक ओपोज करतात. लोक आपल्याला ओपिनियन एक्सप्रेस करतात पूण हो सरकार लोकांचो ओपिनियन आयकून घेवपाक सोदना. ही आयज दुख्खाची गजाल. चुकून जर एमजीपीच्या जाग्यार मोगो पक्षाच्या जाग्यार कारण मोगो पक्ष एक थोडे लोकांची तूं मान्य करताले तो पक्ष वेगळो हेचेर आशिल्लो जरी पूण आमचो विरोधी पूण त्या पक्षाक आनी बीजेपीक सामने जावपाक शकना. त्या टायमार जर चुकून बीजेपी सत्तेर आशिल्लो जाल्यार आमी ओपिनियन पोल जिखून सुद्दां कितें जाता आशिल्लें गोवा मर्ज जाता आशिल्लें महाराष्ट्रा भितर. आनी हें स्टेटमेंट हांव जाणीवपूर्वक करतां कारण तेंची आयडियोलॉजी तेंचो इतिहास जेन्ना तर पळयलो जाल्यार इतिहासान ते क्लियरली मेळटा. तेंचो बीजेपीचो पयलींचो लिडर दीनदयाल उपाध्याय कारण तुमी चड आयकल्ले नासतले फक्त आतां खंय नांवां दिल्या म्हणून ते आयकूं येता. दीनदयाल उपाध्याय हो बीजेपीचो फावंडर म्हणजे जनसंघ जो आसा आनी RSS हेचे ते सामके तेंचो तो व्हडलो लिडर जसो आमी आमचे नेहरू बी म्हणटा गांधीक म्हणटा त्या टायप बीजेपी हो दीनदयाल उपाध्यायाक म्हणटा जनसंघाचो. तेणे ओपिनियन पोल जावचे पयलीं स्टेटमेंट केलें की हो केंद्र सरकारान निर्णय घेवपाक जाय की गोंयांत हो ओपिनियन पोल बी कांय ना गोंय हें महाराष्ट्रान मर्ज करपाक जाय हे म्हणटा डिसिजन तो केंद्र सरकाराक सांगता आनी हे गिरीश चोडणकर जावं काँग्रेस सांगना हें बरयल्लें डॉक्युमेंटेशन आसा. सो दीनदयाल उपाध्यायाचें हें आशिल्लें की गोंय हें मर्ज जावचें आनी तो दबाव हाडटाले सरकाराचेर की गोवा बरें तूं तें पयलीं मागता तें बरें आसा. ओपिनियन पोलाचो रिजल्ट जाता आनी ओपिनियन पोलाचो रिजल्ट जातकर तो एक इंटरव्यूक टायम्स ऑफ इंडियाक एक इंटरव्यूक दिल्ल्या त्या इंटरव्यूक तो सांगता की गोंयचे जे रिजल्ट जाल्लो आसा ओपिनियन पोलाचो तरी आसतना 100% गोंय हें गोंय उरपाक जाय हें जाल्लें आसुनूय गोंय हें महाराष्ट्रान मर्ज करपाकूच जाय म्हणून. मागीर केन्ना स्टेटमेंट करता ते ओपिनियन पोलाचो रिजल्ट आवट जाता आनी मर्जरा वटच्यान वोटींग जाता आनी मर्जर जावन गोंयकार जिखता गोवा ही इंडिपेंडंट स्टेट उरची म्हणून. हे लोकांच्या ओपिनियनाक रिस्पेक्ट दिवप ना. तांकां जें दिसता जी दादागिरी आसा जे तकलेन कितें आसा तेंच करप म्हणून ते हे 3 जे लिनियर प्रोजेक्ट्स आसात तेजेर ते दादागिरी करता. आयज मेळावली लोक सगळे भायर सरपाक लागले ते लोकांच्या ओपिनियनाक रेस्पेक्ट दिना तेणी आपल्या पॉलिटिकल फ्युचराक विश्वजीत राणे दिलो जो प्रत्येक गांवचे लोक जेन्ना भायर सरतात म्हणून ते नमले थंय नाजाल्यार ते नमपा नाशिल्ले. सो म्हणून आयज राज्य सरकार गोंयकार सगळे ओपिनियन पोल डे सेलिब्रेट करतात जाल्यार आयज गोंयचो मुख्यमंत्री एक स्टेटमेंट करता एक तरेचे तेंचे कसलेच फंक्शन हांगा जालें वचना. हांव सदांच सांगता की सरकारान प्रिस्टेज करपाक जायना. जे सरकार प्रिस्टेज करता लोकांच्या विरोधात वता ताका मागीर लोक दवरनात. सरकाराचें काम आसता डिसिजन चुकलें आनी लोकांक समज नाका जाल्यार लोकांच्या माथ्यार कांय थापपाक जायना. आपले नमते घेवन लोकांच्या मताक वालोर दिवप ही खरी डेमोक्रेसी. लोकशाही भितर प्रजेच्या मताक किंमत आसपाकच जाय. प्रजा जर सांगता हें नाका जाल्यार नाका. हांव NIT म्हाका सँक्शन जाल्ली हांव चीफ मिनिस्टर आसतना प्रायम मिनिस्टराक आमकां NIT दिल्ली पयल्याच म्हज्या विजिटाक. ती आमी लोलयां पयलीं जागो पळयल्लो. हांव थंय मिटींग सुद्दां घेवपाक गेलो थंय लोकांचो विरोध. हांव थंयच लोकांक सांगलें की तुमकां नाका तुमचे अगेन्स्ट वचून आमी हांगा करपाचें ना आनी आमी तो जागो बदललो.
गोंयकार हो एकट्या येवचो. हांवें काल पयर राष्ट्रपती आसतना भाशण केल्लें. राष्ट्रपतीच्या मुखार हांवें सांगलें की गोंय ही फक्त आमची जन्मभूमी आनी मातृभूमी म्हणून उगी रावपा जायना. गोंय ही आमी आमची कर्मभूमी करून दाखोवपा जाय. जाल्यारच खरें गोंयचो मनीस गोंयांतच उरपाक जाय. गोंयांत शिकिल्लो मनीस गोंयांतच कामाक लागपाक जाय. कित्याक भायर वचपाक जाय ताणें? 7 वरांचेर तुम्ही म्हाका पळोवंक शकता. हाजी बी घालतलो आनी शुजा क्लिक करीत जाल्यार तुमकां मेळटा. खूब व्हिडिओ घातल्या कारण टीव्हीचेर मदीं सुवात तांकां काय म्हजी टीव्ही सुरू केल्या स्टुडिओ आनी आतां इजी न्ही तुमकां जाणा लायव्ह हांगासरल्यान सुद्दां आतां हें लायव्ह करूं येता. हें फंक्शन सुद्दां लायव्ह करूं येता तुमी जाणात न्ही. तर खुबशें कितें उलयलां हांव तें रिपीट करीना. हांव वेगळें सांगता कित्याक तुमचे कडच्यान तुमी रावल्यात की हांव कितें वेगळें सांगतलो. कित्याक आय वॉज प्रॅक्टिकली वॉज इन द फिल्ड. आतां कितें खूब जाणां म्हाका याद दिसता फॉर लास्ट 50 years कितले फाटे फुटल्या ओपिनियन पोलाक. कोण मारपाय कोण आनी कितें आनी आमी दोळ्यांनी पळयलें थंय उरले आनी जे कोणी पळोवंक ना दे टॉक सम नॉनसेन्स. वायट दिसता. आमी दोळ्यांनी पळयलां कितें घडलां तें आनी तुमी आतांचे काल पडले जाल्यार तुमी ओपिनियन पोलाचेर कित्याक उलयता. यू शूड स्टडी. हांगासर एक रेफरन्स आयला हिस्ट्री जाय म्हणून. जाका आपलो इतिहास खबर ना ताका आपलो फुडार खबर नासता. लक्षात. दोज हू डू नॉट नो देअर पास्ट हिस्ट्री दे कॅनॉट नो देअर फ्युचर. आतांचे तरणाटे जे कोण आहा तांकां सांगता कांयच खबर नासता. आतां एक युथपती हाचे जनरल नॉलेज आतांच्या भुरग्यांची सादी खबर ना. गोंयचे चीफ मिनिस्टर दिगंबर बाब हांगा आशिल्लो. आय वॉज द एक्सपर्ट इन गोवा पब्लीक सर्वीस कमिशन. गोंयकारांक नोकरी दिवपाची आय वॉज इंटरव्यू मडगांवचे चली बरें बरें सुंदर दिसता. म्हाजे मुखार येवन बसले फॉर द इंटरव्यू ऑफ द टीचर हायर फ्रॉम वेर्णा सकाळी. हांवें ताका एक सादो क्वेश्चन केलो बिकॉज आय वॉज टेस्टिंग हर कोंकणी नॉलेज. हू इज द चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा. गोंयचो चीफ मिनिस्टर कोण. ताका दिगंबर आशिल्लो. ताका सांगली खबर हांवें की तुका तुजे मडगांवचे लोक सुद्दां वळखना. ते सुनी वेरी स्मार्ट गर्ल हायली एज्युकेटेड पळयत रावले. बिलीव मी शी डीड नॉट रिप्लाय. ताका खबर ना गोंयचे चीफ मिनिस्टर दिगंबर सिंगवा मुवीज फ्रॉम मडगांव. अशे तरेचे आमच्या आयच्या भुरग्यांची जनरल नॉलेज कोणी तरी सांगलें जाल्यार मागीर आमचें गोंय महाराष्ट्रान वयता. विलीन जाता. आमचे ल्हान त्या मतीचेर आमकां कोण जाणटेले उलयताले पळय तें इल्लें इल्लें भिडलें. आनी एक दीस कळ्ळें की उल्हास भुंय हांव मडगांव त्या वेळार महाराष्ट्रांतले व्हडले व्हडले लिडर व्हडले व्हडले इंटलॅक्च्युअल्स यशवंतराव चव्हाण वसंतराव दादा पाटील बॅरिस्टर नाथ पै आचार्य अत्रे असले इंटलॅक्च्युअल फ्रॉम महाराष्ट्रा ते आमकां गोंयकारांक गोंय महाराष्ट्रान गेल्यार कशें बरें हें सांगपाक हांगा येताले. ताची व्हडले व्हडले मिटींग. आनी मागीर एक दीस एक अमर शेख म्हणून व्हडलो हें आयलो कलापथक घेवन आयलो. अमर शेख म्हणटा तो महाराष्ट्राचो व्हडलो सिंगर आनी तो बरी बरी गितां करून लोकांची गर्दी सारकी. आनी त्या वेळार जाल्लें अशें प्रॅक्टिकली गोंयचो हिंदू समाज जो आसा मेजॉरिटी ते वेळार वर्जन कित्याक न्हू तर तांकां अशें सांगिल्लें की महाराष्ट्र हे हिंदू थंयचे देव आमचे थंयचे रिलिजियस हें आहा तें आमचें आनी कितें मागीर इमोशनली तांकां कोण केलें आमच्या लिडरांनी की आमकां महाराष्ट्र हो लागींचो म्हणून. आनी आफ्टर बोरी ब्रीज दीस सायड सगळो कॅथलीक कम्युनिटीने हे सायडीचे वेळार अशे वेळार तांकां कोणें कांय खबर ना. आनी गोंयचो कॅथलीक तेन्ना तितलो हें जावनाशिल्लो. हेराय शिकेर आनी बाकीचे कांय लिडर आशिल्ले तांणी पळयलें हें धडणी म्हणून आनी तांणी मागीर सांगलें की आमी गोंयकारांनी जर आमी एकाय घालना जाल्यार आमची गत कशी जातली. मिठाची कणी जर दर्यान उडयत कितें जातलें. डिजॉल्व जालें कंप्लीट डिशीच ना ती दिसकच ना. तशी आमचे गोंयचे मिठाचे कण कशे आमी दिसचे सुद्दां ना गोंयकार. येवपाक उदय वेवरा मुंबय शिकतालो तेन्ना एडवोकेट तो थंयच्यान आपले शिकप सोडल्यान गोंयांत आयलो. शंकर भांडारी म्हणून आशिल्लो. शंकर भांडारी म्हणून खोटो भयंकर इंटेलिजंट आनी पावरफूल. म्हणजे तागेले शेजारचा म्हातारा गोव्यात आला म्हणून एक गीत केल्लें. मागीर गोंयकारांनो जया जाग्यार आनी बाकीची ताणें गितां बरोवन दिलीं. कातरो बी कांय नाशिल्लें आमचे कडेन म्हणटलो जाल्यार. अमर शेख येना फुडें आमी सगळे सावध जाले कारण कितें जाणा लोकांक चड एट्रॅक्ट कितें जाता कॉन्सर्ट सिंगींग
कुंकळच्या युनायटेड स्पोर्ट्स आणि कल्चरल क्लबान रक्तदान शिबिराचे आयोजन केल्ले. हातूंत 76 जणांनी रक्तदान केले. Now see, because COVID pandemic, blood banks all over the state were running short of blood. But people were not coming forward to donate blood. However, with the lockdown being lifted, slowly people are organizing camps, and through these camps we are able to sustain the blood bank. Still, part of all the camp, what we have seen is there is sometimes in the camp there is low turnout. So, blood bank survives because no donors and no blood bank won't function. So what message you are giving to young blood now? I would appeal to young blood donors to come forward and donate blood. It may be inevitable, but the thought that you want to donate blood will make you happy. Secondly, one blood bank can help 3 patients. So it's a noble cause, it's a good social activity one can carry out. So if you are having a birthday or if you are having any anniversary, it's the right time that will motivate you to donate blood. कितें जाला पॅन्डेमिकाक लागून ब्लड डोनेशन कॅम्प्स हॅव रिड्यूस्ड. Schools and colleges have closed. The major source of blood donors used to be schools, colleges, not schools, mostly colleges and institutions. Now because of pandemic, since the institutions are closed down, there's a severe shortage of blood in the blood banks. So this is an initiative taken by this club, MB United, to get people from the village together, make them aware of the shortage of blood, and that's the reason this camp is organized, to meet the huge need, growing need at this hour. फाटल्या दिसांक खुबशे ब्लड कमी आसले आनी खूब जाणांक एज ए ब्लड मेळना. कितें दिसता तुका ह्या हेजेर कितें करचें आतां मुखार, की ऑलरेडी कोरोना थोड्या कमी जायत गेले कडेन आसा? एक म्हणल्यार कितें, एज आय हॅव सेड अर्लियर, द नंबर ऑफ ब्लड डोनर्स हॅड रिड्यूस्ड बिकॉज इन्स्टिट्यूशन्स आर क्लोज बाय. सेकंडली आमची एक जी स्टोरेज कॅपॅसिटी आसा ती एखादी आमी इन्क्रीज करपाक शकता. आनीक मेन थिंग इज अवेरनस. म्हाका दिसता अवेरनस आनीक चड क्रिएट जावपाक जाय, बिकॉज खुबशे लोकांक दिसता रगत दिल्यार आमी कितें दुयेंत जातले, वीक जातले, तशें कांयच आसना. द मोर ब्लड यू गिव, यू गेट बेटर न्यू ब्लड, यू गेट फिल्टर्ड ब्लड. सो एक अवेरनस क्रिएट करपाक जाता. एक गांवची भुरगीं आसात जे आमचे द वन्स हू हॅव गॅदर्ड, दे आर ऑल अवेअर ऑफ दीस, एंड दॅट इज हाव दे हॅव मोटिवेटेड अदर्स टू गिव ब्लड. असली मोटिवेशन आनीकूय जावपाक जाय. आणि आयचे हे खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया परत फाल्यां ह्याच वेळार. मोगाचो.